हेच्या फुडें वचून केन्नाय गरज पडटा हांगात न्हू बाकीचे खंय आमच्या सावंतवाडी मतदारसंघात तेन्ना आमी तांकां पावतले. Goa Day Today, your go-to for news across. कोण मम्मी आमची कोण ह्या मुखेलमंत्र्यान तुज्या थ्रू जे म्हाका मदत मेळ्ळा त्या खातीर हांव खूब आभारी आसा. कोण नासल्या कारणान आयज म्हाका तुमी इतले आदार तरी दिवपाक पावले म्हणून हांव मनानसून काळजानसून तुमचे आभार व्यक्त करता. आनी अशेंच तुमी बरें करचे, कोणाक आदार नासलेल्यांक आदार दिवचो, इतलेंच देवा कडेन आनी तुमचे कडेन प्रार्थना म्हाजी. आनी अशेंच फुडें तुमी सगळ्यांनी आदार दिवपाक फुडें सरचे आनी तुमची जी कार्य आसा ती बरी करून घेवपाक तुमकां देवानी शक्ती दिवची तितले आनी मार्गदर्शन करचें इतलें म्हणून प्रार्थना करता सगळ्या कडेन. आनी तुमचे जे कार्यकर्ता आसा तेंचे कडेन धन्यवाद. आज आमची भयण एक कुडका गांवांतली आज आमच्या सरान विरेश बोरकारान एक हुस्को दाखयलो. जायते आमचे घरा बी आसात, आयज पासून आमी नोको तांकां कितें जाय वा कितें ना तेच पासून ते सरकाराक हांव उलो मारता. ताणें आमच्या लोकां खातीर कितेंय तरी एक गरीब लोकां पासत करचें आनी पंचायतीक हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा हे भयणीक आमचे पावलोले पासत आनी हें सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमी पाळ्या गांवांत येयल्या आनी आमी पळयता आसतले आमची माया शिरोडकर तिका लास्ट टायम हें जें घर आसा पळयता आसतलें हें घर जें आसा तें हेवी रेनफॉलाक लागून कॉलॅप्स जालें आनी कॉलॅप्स जावन ती एकटीच रावता आनी गरीब बॅकग्रावंडाची ती बायल आसा. आनी जेन्ना कॉलॅप्स जालें तेन्ना तांकां खुबसो त्रास दिसलो आनी गांवचे लोक तिका धांवन पावले. तशेंच आमकां जेन्ना गांवांत येयलें तेन्ना आमी तांकां विचारलें कितें आसा तें. सो तेन्ना सगळे आमचे जे स्टाफ आसा तेंच्यांनी फोटोग्राफ बीन काडले आनी पळयत जाल्यार खुबशी डॅमेज तेंच्या घराक जाल्ली आनी त्या हितून आमी चिंतलें की तांकां रिलीफ म्हणून कितें तरी सपोर्ट जावपाची गरज आसा. आनी तेकाच लागून आमी चीफ मिनिस्टराक एक पत्र बरयलें की तांकां चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड रिलीज करचो आनी आयच्या दिसा तांकां आमी चॅक हँडओवर करता, 75,000 चॅक हँडओवर करता आनी तांकां हें जें घर आसा तेंचें तें दुरुस्त करपाक रिपेर करपाक हो मुखेलमंत्रीच्या थ्रू चीफ मिनिस्टर फंडाच्या थ्रू तांकां अप्रुवल गावल्लो आसा. तशेंच लोकल विलेज पंचायत पायम शिरगांव पायम विलेज पंचायतीच्या थ्रूय तांकां मदत गावल्ली. तांकांय देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमच्या मतदारसंघाचे खुबशे हेका लागून तेंच्यांनी आपणाचो हातभार दाखयलो आनी माया शिरोडकराक ज्या तरेन आमकां आमच्या लोकांक गोंयकारांक सपोर्ट करपाक जाय त्या टायमार आमी पावतले. तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें की अशें असो इशू जाल्लो आसा, मातशें कितें जाता जाल्यार मदत करची म्हणून. सो हेच्या फुडें वचून केन्नाय गरज पडटा हांगात न्हू बाकीचे खंय आमच्या सावंतवाडी मतदारसंघात तेन्ना आमी तांकां पावतले. ज्या तरेन आमचे कडेन हेल्प करपाक जाता त्या भशेन आमी हेल्प करतले. दुसरें म्हटल्यार मुखेलमंत्र्याकूय आमी पत्र बरयल्लें आनी त्या पत्राचेर तेंच्यांनी हें केलां म्हणून तांकांय देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमच्या गरीब जी आमची माया शिरोडकर आसा तेंची फॅमिली कुटुंबान कोणूच ना आनी हो जो चीफ मिनिस्टराचो फंड एक बऱ्या कार्याक लागून इम्प्लिमेंट जातलो ताका लागून. सो देव बरें करूं तुमकांय.